Sending it to the press. Sending some pictures to the press. सो ह्या खातीर आमी आयज ओपोज केल्या. आयज आमचे शेजारचे गांव भाव सगळे शिवोलेचे अंजुना कांयसवाल सगळे हांगा हाजीर आसा. तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे विलेजर्स आमचे विलेजर्स आयज आमकां व्हड्या प्रमाणात तुमचो जो प्रतिसाद मेळ्ळा तो असोच फुडें जेन्ना जेन्ना आमकां गरज पडटली त्या टायमार तुमचो आमकां असोच सपोर्ट मेळचो अशें सगळ्यां कडेन मागता. आयज आमी भायर सरोना जाल्यार फुडें आमकां सदांच घरान बसचें पडटलो असो नोवल वे ऑफ प्रोटेस्टिंग दिस टाइम एक प्रोटेस्ट करपाचें एक संधी मेळटा ते थ्रू कलेक्टीव पार्टिसिपेशन आनी आयज आमी हा नॉन वायलंट एक मोडान आमी आमचो कार्यक्रम फुडें व्हरपाचो हा सायलंट मार्च. थँक्यू. विरोध करूया.